कितें जाल्लें आमी पळयलो की तुका कितें ट्युरिस्टान मारलो म्हणून आयकलां पळय एकदा कितें मॅटर कितें आसलो मॅटर कितें जालें ना खंय जालें काही नेरूल जाला कितें जालें 11:15 हांव दाबोली वयतालो गॅस्टांक घेवन तेन्ना गाडयो लायन लागल्यो सगल्यो हांव उबो रावलो थंय हे गॅस्ट येयले फाटल्यान आनी डायरेक्ट गाडी मारली म्हाज्या फाटल्यान गाडी मारल्या बरोबर हांव गाडयेंतलो देंवलो आनी तांकां पळोवपाक म्हणून गेलो कितें जालां गाडयेक तें म्हाज्या फाटल्यान ते बरोबर ते सगळे देंवले एके लायनीन कितें कितें बडबडूंक लागले म्हाका तुका ते 4 जाण आसले आनी बायलां आसली बायलां गाडयेनूच बसली आनी ते जे येयले उलयत म्हाजेच्यान आनी एकलो मारूंक स्टार्ट केले ते दाता बरोबर घट धरलो म्हाका एका गाडयेच्या काचीक आनी मारीत रावंक लागले म्हाका हांगा सर मारले दोळ्यार मूठ मारून सगळे सुजयल्ले म्हाज्या रगात येताले दोनांतल्यान आनी तांकां सांगलें कळत आयकना जाल्यार मागीर लोक एकठांय जाले सगळे तू खंयसून येतालो त्या टायमार हांव कानोळेसान येतालो भाडे घेवन वयतालो एअरपोर्टार मदींच रावले कित्याक गॅस्ट आसले म्हाजे आनी सगळे गाडी स्टॉप जाल्यो फुडें टेम्पो वयतालो हय टर्न आहा फुडें तो डॉल्फिन ट्रंक बी आसले ना म्हणजे ते रावले म्हणून तू बाकीच्या गाडयो रावले सगळे एके लायनीन गाडयो रावल्यो तेंच्यान धप्पो खंय फाटल्यान मारलो हाडून आनी हम क्या करेगा काय म्हणाले अभी लग गया तो हे उलोवंक लागले ओके हम एक फोन मारेगा गोवा में तो पूरा बाहर से ये हो जाएगा म्हणाले सेटल हो जाएगा क्या हो जाएगा सेटलमेंट जातले म्हणाले बायले फोन मार आमकां रोखडे सोडयतले म्हणटा गाडी खंयची पासिंग गोवा पासिंग तेंच्यान अशें म्हटलें तुजी गोवा तेंची भायली बेंगॉलची वेस्ट बेंगॉलची तेंच्यानी कितें म्हटलें की एक्शन कितें जालें जाल्यार आमचे रोखडेच मनीस सोडूंक येतले आमकां ह्या हिसपान आमकां गोंयकारांक कांय येत ना जालें न्हू ओके मागीर तुवें कितें केलें मागीर आनी तितल्यान लोक सगळे एकठांय जाले मागीर तितल्यान पुलीस येयले सगळे पुलिसाक फोन मारलो पुलिसाक फोन केलो हय पुलीस येयली मागीर आतां तूं पुलीस स्टेशनार येवन आतां हांव पुलीस स्टेशनार आसलो सकाळच्यान आतां ते मेडिकल हे केला तेंचे कितें मूठ मारली तुजे हय मुठी मारत रावंक लागलो हांगा दोळ्या बरोबर आनी आयकत ना जालें 4 जाण एकल्यान गाडयेक घट धरून हे केलो म्हाका गाडयेच्या काचीक ना गाडयेक घट धरलो म्हाका पुश करून आनी चान्सूच नासलो हय सगळे लागून मारले म्हाका सगळ्यांनी मेळून मारले आनी आतां पुलिसांनी कितें सांगलो तुका पुलिसान सांगला तेंची केस रेजिस्टर केल्या आतां ओके आतां फुडें कितें आहा ते प्रोसेस फाल्यां सांगतलो म्हणून फाल्यां सांगतलो म्हटलं म्हणजे एक्शन कितें घेता तें तुमकां सांगून आतां तांकां भितर उडयता म्हणून सांगलेलें भितर उडयता म्हटलं ओके तुजी मागणी कितें आहा आतां हे जे ट्युरिस्ट येता आमी अतिथी देव भोव म्हणटा पळय तेंच्यांनी मातशें रेस्पेदान हें करचें फाल्यां सकाळीं कितें आहा खंयचो ड्रायव्हर गाडी चलयतना एटॅक जालो अटॅक मागीर कितें करतले हेचेर म्हाका हें करूंक जाय की लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी सेफ आहा वो ना ते तुवें तांकां कितें म्हटलेलें बीन पयलीं म्हणूंक ना खाली तांकां खाली सांगलें देवान की गाडी फाटल्यान मारल्या फाटल्यान एक ऐसा चला रे काय म्हणून इतले विचारले तांकां ओके त्या बरोबर ते स्टार्ट जाले मारपाक कित्याक आमी आतां कांय ट्युरिस्टां कडल्यान तेंचें आयकलं की तूं आनी पयलीं ना फॅमिली वयल्यान गाडयो घातले तूं हांगार गेले तूं मारपाक गेलो गाडयेन खंयच वचोंक ना खंयच ना गाडयेंतलो देंवल्लो थंय म्हाजे गेस्टूय आसले म्हाज्या वांगडा ते रडोंक लागले कित्याक तेंची भुरगीं आसली भितर गाडयेन ओके हय ती म्हाका तांकां एअरपोर्ट सोडूंक जाय म्हणून ती बोव आनी वयली मारलेली तांकां मागीर ताका लागून हांव गाडी जेन्ना तुजेर मारली पळय फाटसून तेन्ना तूं तांकां खाली विचारपाक गेलो खाला फाटल्यान धपकून धपको लागलो न्हू म्हाका हय तेन्ना हांव फाटल्यातल्यान वचून तांकां विचारूंक लागलो इतल्यानूच मारपाक चालू केलें ते 2-3 जाण त्याच्या वयर तो काव असो आहा तो भुरगो तो येवन आनीक वयर झबाझब मारूंक लागलो गाडयेक दामून धरलो म्हाका हातच्या कडेन आनीक चान्सच नासलो म्हाका खंयचे ते ट्युरिस्ट म्हाका दिसता ते भायले दिल्लीचे आहा दिल्लीचे ट्युरिस्ट सध्या तांकां पुलिसांनी डिटेन केला हय तांकां भितर दवरलेले ओके